फिशरमॅन म्हणतात आम्ही हेल्पर हेल्पर म्हणटा ते बोटी वयता न्हू नुस्त्याक आतां पळय न्हय ते एकल्याचो धंदो एकल्याचो धंदो जालो म्हणटा तेंकां पळय पंचवीसान तीस जाण आसा त्या बोटींचेर तेंकां पोसूंक जाय न्हू आनी ते आतां कितें करता तें झार येयलां न्हू ते झारां तें नुस्तें कोवना झार पोंदाक आसता न्हू तें येवन मागीर कितें करतलो झाराक लागून नुस्तें मारूंकूय मेळना त्यो एलआयटी लायटी घालता न्हू एलआयटी लायटीक लागून तें नुस्तें आमकां कित्याक लागून तें बारीक बारीक ना धन्ने पळय कोणाचें कितें आसा तेजे हांव ह्यो बोटींक न्ही आतां हें त्यो इफेक्ट कितें जाता इफेक्ट आतां कितें जाता तें झाडां मोदेकात आसता तें पिड्यार जाता पळय तें आतां सगळें शिंपडटा तें झाडां मोदेकात आसता तें भितर पडटा तें आतां तें झाडां भायर उडयता न्हू तें पॉयझन तें झाड म्हणजे पॉयझन तुका तो लागत न्हू तें चड डेंजर तें आनी तें भायरूय घालूंक जायना चड आसा तें झाड चड जालें तें होय होय सुबेज आसा खूब आसा मागीर तेंकां तें काडूंक मेळना इतकें तें मातशें पिड्यार जालें आनी लेट जालें कितें ना मागीर तें हें उडयता जाल्यार तें कांय करिना तें सगळें व्हरोन हेका दिता व्हरोन हें टेंशन हें ना आनी हें कितें आतां बोटीचें झाड आतां भायर बोटी मारता न्हू तेंकां नुस्तें तें चड पडलें तें कितें करता भायर घालता तें येवन देग एक शो जाता होय तें आमचें प्रोब्लम ना हें बोटीचें कळ्ळें ना न्हू तेंकां आमी सांगता बाबा हे एरियाक लायनाका तेंकां एरिया दिलेली आसा आमी ते सायडीक न्हांवपाक कित्याक हें झाड वयता म्हणून हें तें मातशें डेंजर लागत जाल्यार हिपी इंडियनाक आमी सांगता चड डेंजर हें ना तेका मातशें एक वरभर तुमकां मातशी खुजली जाता ती हाती तितकीच हें चड डेंजर अशें ना तें मात आमी सांगता आनी ते मनीस आसा न्हू आमचे लायफ गार्ड आसा ते तुका इकडे एंगर दिना ते कितें कोण पियेता बा ते वसोन न्हाता हांगासर तेंचे आमी एकदां सांगले कोण जालें खबर अशें टेंशन ना कोण तें नुस्त्याक मारिना तें इस्पॉयल पळय जाता न्हू म्हणून चड पडटा तेंकां तें चड पडटा तें घालूंक मेळना पळय नाका तें नुस्तें कितें करता तें आलां पडटा तें झारार आसता तें भितर तें भायर उडयता अशें वसान उडयना भायर तें कित्याक तें वतात न्हू ते हेका दिता रांपा दिता व्हरोन झाडाक भरता त्रास झाडाचे जायना आमच्या लायट फिशींग त्रास जाता ते सगळे नुस्तें सगळे उडून वता ते भायर आनी कोबार करता दोर्या सुकयता ते आनी झाडां चड पडटा मागीर मागीर तेका अरे ते दोर्या सुकयता म्हणून झाडां येता न्हू नुस्तें उणें जालें म्हणून झाडां सुबेज जाता मरे झाडां खाता तो आतां कोण नुस्तें खाता पूण हे फावटी चड जालें झाडां हें आसा चड जालें कित्याक लायटूय फिशींग चड जालां न्हू बँड बँड म्हणून ते लायट फिशींग चालूच आसा म्हणून आतां गव्हर्मेंट सांगता बँड म्हणून गव्हर्मेंट सांगता गव्हर्मेंटाचे मिनिस्टराचे बोटी आसा सिल्वराचे बोटी ना कित्याक आमकां त्रास आसा आतां आतां दोरयान आमी गेल्यार कितें हाडटा कांयच हाडना पेट्रोल लॉस येता बगर लायट फिशींग सगळें कोबार करता भायर गेल्यार भायर मेळना तोडीक ते गादे आमचे नेटा फोडटा सगळे ते लॉस चलना जाल्यार नुस्तें सुबे जाता नुस्तें सुबे जाल्यार जेली फीश थोडे आसा जेली फीश थोडे आसा तेहें नुस्तें हातलो तेन्ना ना न्हू तें जेली फीश जेली फीश आन नुस्तें हें काडटा एम एल ए आमेले कोण ते मनायक हे पोसतले आमकां जाल्यार मनायक पोसूंक जायना पेत्रोल पयले 4 किल जाय चार कॅन जाय पेट्रोलाचे एक हय आख्खी रात भोंवता ते सोदून ते बांगडे मेवता काय म्हणून भुरग्यांचे कितें जाता पडटाचे काय आतां न्हू सगळ्यो बोटी सगळ्यो एलईडी बी भितर आतां भोंवता दर्या भरलेलो आसता एलईडी गव्हर्मेंट सांगता आमी दिवचे ना म्हणून आनी कांय हेंचेर कांय हें ना कांय ना कितें गरीब लोकांक मरो न्ही तेंकां मेळता पेटो वयल्यो आमी कितें खावपाचें सांग इतल्या लाखांचे धंदे केल्या पळय ते कितें करपाचे भुरग्यांक चड त्रास धर्माचे पळय रातच्या 2 ओडटाले पळय ते 12 पावल्या थोडी कितें करपाचें म्हणून त्रास मना सगळे चड त्रास धर्माक हीच वचो ना द्या लागीं मागलें बोगस म्हणलें सगळें केलें तरी वचत ना धर्माक वयची आमची न्हू दुसरें आतां मातशें भायल्यान चलता म्हणून धरपाक आहा आमी तेंगा ताडपाक ओ फिशरीचे कितें गेला हे आमकां दोत्ता तेंकां दोरिना ते फुड्यान सांगल्यात ते सांगता तेका ते तुका दोरला पळय तो म्हणटा आरे आमी ही वयतले आमी ह्याच जाले हांगाच आनी आमी दोर्यान भोंवता हे सारखें ना हें आतां एलईडी लायट चालू चालू आहा मातशें 7:30 यो आनी पळय दाखयता आमी आडी जाले कितें म्हणटा तुमकां कोणें दोर म्हणल्या आमी ते म्हाडा मी कोण कितले उलयले 4 जाले उलोवंक येयले आमी आमी कितें आतां ते हें जालें मातशें बांगडो आतां कितलो मोत्ता ना हांगा
हे चार दीस चार पांच दीस जाले न्हू बांगडो चड मोत्तालो ती लायटी चालू केल्यो गेलो वडोवन सगळो आमी पळयताय ना पात्रांव कितें पळय उजो जाल्यार उजो घालता ते आतां हे ताब्रांता कोण येयले तुका कवते जाल्ले कितें रे तापोवन आहा पळय ते आनी कितें सांग आतां आमी हे पर्शिंग आहा म्हणून कितें हाडटा आमी आतां बारांक येयले राती गेलेले पळय ते दोन जाणी आतां जेयले आनी पळय तेंगा येयले आनी हे जेली फीश आरे ती जेली फीश ताका लागून ओडी वसना आतां जा बा वडोन येना सगळें इतली ओडी आतां भायर आसतली आमी सकाळ येयल्या बारांक पावल्या दोन मारली राखून आनी ती मागीर जाळेचे काडचे पडटा तुमकां आरे हांव वचत काडटले आनी ते सगळे बायले सोमते शूट बॅग बॅग घेवन रावना ते पत्र कामगार कामगार रावना पळोवता तेणी जेल हे म्हणून हांव वचत म्हणून पळोवंक ना दुयेंशी येयला म्हणटा ते दोरया सांगल्या सोजमा ना ते मागीर खूब आमी काम करता हे पळय ह्या एरियाक पळय पळय सगळ्याक सगळे देगीक जाय ते रेडीक ते जाल पडो ना हे हांगाच चोडीक आहा चोडीक सगळे जोडीक आहा आनी तेजे कांय उपाय ना देवा कडेन मागो माग सगळी आमची सुबेद पळय एणी मिनिस्टरान पेटू गेल्ल्यो पात्रांव पेटू गेल्ल्यो कोण आतां एकलोच भोंवता आमच्या बारीक मायकोल तो कहो भोंवता ती खबर ना आमकां तोच ते सातां इतरी हांगा येता आमच्या फुडें कितें करया काय दोन दीस तरी आमी भायर वचना आमी आतां हे दोन दिसांक पळय एक जाता पळय तें